राजस्थान नोंदणीकृत 25,000 लिटर क्षमतेचा टँकर राज्यात बेकायदा पद्धतीनं कार्यरत असल्याचा आरोप परवरी टँकर असोसिएशनच्या सदस्यांनी केला. सरकारनं या प्रकरणी गंभीर दखल घेण्याची मागणी केली आहे. नव्या पुलाच्या बांधकामासाठी राजस्थान नोंदणीकृत टँकरचा वापर केला जाणार असल्याची माहिती सूत्रांनी दिली. कॉन्ट्रॅक्टरान एक 25,000 कॅपॅसिटीचो टँकर हाडलेलो हा राजस्थान पासिंगाचो. कितके टँकर आसात ते? सध्या त्यांनी एक हाडलेलो हा आणि त्याची कॅपॅसिटी हा 25,000 लिटर आणि त्यांच्यानी सध्या तो चालू केल्लो हा. तेन्ना आमचे कडेन मागणी आमचे सगळ्यांचे आहा की गव्हर्मेंटा कडेन तशेंच WRT आनी RTOन हितून लक्ष घालपाचें आनी बाबा तांकां तो टँकर चालू करपाक कितें फॉर्मेलिटी केल्या आनी तेंच्यांनी कितें म्हणून कायद्यान बसता तें पळोवपाचें आनी तेचेर मातशें एक्शन घेवपाचें. तसोच आमचो जो पळय गोंयकारांचो आमी धंदो करता त्या धंद्यान आमकां कितें तरी हातभार लावपाचो, कित्याक आमचो धंदो बंद पडोवंक फावना. तो टँकर आसा तो फ्लायओव्हराच्या कामाकूच यूज करता काय आनी खंय? सध्या तरी कळना. तेंच्या दारान थंयसर ते भरून व्हरून दवरता न्हू. प्रोजेक्ट नेवच स्टार्ट जाला आतां. प्रोजेक्ट स्टार्ट जाल्यार म्हयनोय जावना न्हू, कित्याक आनी तेंच्यांनी ह्याच 4 दिसांक हाडलेलो आहा तो. आतां तुमचो डिमांड कितें आसा तर? आमचो डिमांड आहा गव्हर्मेंटान तेजेर लक्ष घालपाचें की आमकां जो पळय कायदो लागता तो सगळ्यांकूच लागूंक जाय न्हू. कितें आनी तो गोंयचो टँकर न्हू, राजस्थान पासून म्हणजे आवट ऑफ स्टेट आहा. तेन्ना तेंच्यांनी कितें तरी बाबा फॉर्मेलिटी केल्ले, कित्याक नाजाल्यार आमचे जे परवरीम एसोसिएशन आहा ते टँकरवाल्यांक तरी तेंच्यांनी बिजनस दिवंक जाय न्हू. प्रत्येक गोंयकार धंद्याचेर भायले येयल्यान तेंच्यांनी आपलो हक्क दाखयल्लो आहा. कसल्याय धंद्यान वच, बाकी धंद्याचे आमी उलयना, फक्त आमी टँकराचेच उलयता. तर आयज टँकर हो आहा पळय राजस्थानाच्यान हांगा येयला आनी हांगा येवन तो उदक भरता आनी आपूण थंयसर सोंपल्यार हांगाच एक्चुअली रूल आनी रेगुलेशन प्रमाणे आवटसायड आहा पळय टँकर, म्हणजे दुसरे स्टेटीचो टँकर आहा पळय न्हू, तो हांगा भरून हांगाच अनलोड करूंक जायना. कायदो आहा तेका, तेंच्यान कसलो कायदो यूज केला आमकांय खबर ना. तेन्ना गव्हर्मेंटान हेजेर लक्ष घालचें. गव्हर्मेंटान लक्ष घालचें कारण कित्याक आमचे जे टँकर आहा पळय हांगा सगळे बेकार आहा, तांकां धंदोच ना. आयज मेन कितें, आयज जर ड्रायव्हर सगळे तर पयशे न्हू जाल्यार सद्या बल्सांचे पयशे वयता, धंद्यान कांयच उरोंक ना. ह्या तेन्ना हो जर हांगासर जेंच्यांनी रोड स्टार्ट केल्या पळय न्हू, रोड लायन केल्या, आमचे टँकर आहा तांकां तरी हांगासर सर्वीस दिवची. भायले टँकर हाडल्या म्हणून आमकां कांय फरक पडना, पूण तें उदक भायल्यान तरी हाडूंक जाय, तेंच्यांनी खाली करपाक जाय. हांगासरल्यान उदक भरता, हांगासर अनलोड कशें करता ते. दुसरी गजाल म्हणजे आतां इतके टँकर आहा भायर हांगासर आहा पळय न्हू, हे जर टँकर जर हांगासर चलना आमी बंद दवरचे पडटले. सपोज जर मातसो जर रेट वाडयलो जाल्यार माफिया म्हणटा, टँकरवाले माफिया म्हणटा, नाका ते उलयता, पेपरार व्हडले येता की रेट वाडयलो सोडयलो. आतां 2-3 म्हयने टँकर बंद आसता पळय न्हू, आतां पावसान कांय नासना. तेन्ना कोण कितें म्हणटा, आमकां कोण दिता कितें जर हांगा वेट टॅक्स सबसिडी कितें जर टँकरवाल्यांक आहा कांय ना, बसवाल्यांक बाकीच्यांक सगळ्यांक आमकां कितें आहा कांयच ना. तेन्ना गव्हर्मेंटान म्हाका तो टँकर येयला पळय न्हू, ते तेंच्यांनी एक्शन घेवपाची. हेवच न्हू, आनिकूय टँकर खूब जाण अशे आसता आवटसायड कन्स्ट्रक्शन लायनीक हाडटा हांगाच भरता, ते आनी ट्रकानूय भरता उदक बेश्टें. तेंचेर की आमकां जर कितें करून डबलान वचपाक जाय, रजिस्टर करपाक जाय, रजिस्टर जर ना, बायचें लेटर घेवपाक, बायचें लेटर ना जाल्यार आमचें तें पासींग करना RTO. आमकां गाडी पासींग करतलो जाल्यार WRTची सर्टिफिकेट लागता आनी सोयीपणी WRT कशेंच दिना, सगळे वेलाचे सगळे लागता. आनी आतां हे भायले गाडी येतात आनी हांगा चलयता आनी आमकां पासींग करतलो इतले हे त्रास करतात RTO, हे हाड ते हाड आनी हे भायले येवन चालू दवरल्या गाडया. तिळामोळ येथील जिल्हा पंचायत सदस्य सिद्धार्थ गावस देसाई दरवर्षी पंचायत सदस्यांच्या उपस्थितीत मोटरसायकल आणि रिक्षा चालकांना रेनकोटचे वाटप करतात. मोटरसायकल आणि रिक्षा चालकांप्रती कृतज्ञता व्यक्त करण्यासाठी हा उपक्रम राबवला जात असल्याचं जिल्हा पंचायत सदस्य सिद्धार्थ गावस देसाई यांनी सांगितलं. आमच्या पायलटाक रिक्षावाल्यांक आमकां तो कितें जाल्यार वचून हेल्प करता, ताका लागून चड बरें करूंक पडटा आनी तेजे बरी भलायकी आसा ताका आमकां हेल्प करपाक. आमकां हे वर्सान वर्स आमगे झडपी बाब हे वर्सान वर्स सगळ्या टॅम्पो आनी रिक्षा असोसिएशन आहा तेंचे सगळे आमकां हे वाडटा, रेनकोट जावं कितें आसता ताका लागून आमी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. वर्सा वर्स जेन्ना आमचो ZP हे जे वाटप करता एक बरी इनिशिएटीव तेणें घेतलेलें आसा आनी तो वाटप करता तेन्ना वर्सा वर्स म्हाका सांगता की सरपंच तूं यो
आणि त्या प्रमाणे आमकां एक उमेदशी दिसता की तेंच्या बरोबर आमकांय हेतून इनवॉल्व करता तो. सो ताका लागून म्हाका अशें दिसता की एक तेणें हे इनिशिएटीव घेतलेलो आसा तो असो न्ही की आपूण झडपी जाल्या उपरांतच करता अशें ना. हांवें पळयलां की झडपी जावच्या पयलीं ताणें हें स्टार्ट केल्लेलें आसा. नाजाल्यार थोडे कितें करता आपूण झडपी जालो आयज दिवया अशें ह्या प्रमाणान, पण तसो हेतू ना तेजो. तेगे एक हेतू म्हणल्यार कितें, एक वेगळेशें कितें तरी करपाचें लोकांक लागून. हें कितें व्हडलें न्ही, तेगे म्हणणें कितें हें आपूण व्हडलें करना, पण एक बारीकशी जी तेच्या कडल्यान जी सेवा पायलटाक लागून आमच्या ड्रायव्हरांक लागून जाता ती तो तेंच्या पर्यंत पावपाचो प्रयत्न करता. जे हांगा आमळ पायलट आनी रिक्षा एसोसिएशनाचे भाव आसा ते आमकां कितलींशींच वर्सां दिसता म्हाका दिसता ही एक बरी सेवा तेमी दिल्ली आसा आनी दीत आसात. केन्नाच एक सिंगल कोणाची कंप्लेंट ना आनी बरी सेवा दिता म्हणून सगळे लोक तांकां एप्रिशिएट करता. पूण म्हाजे वाटेन केन्नाय हांव आतां हालीं कितलींशींच वर्सां जालीं तांकां कितें तरी दिवपाक सोदतात आनी त्या हितून एक म्हाजें एक वर्सान वर्स तांकां हांव कितलींशींच वर्सां आतां रेनकोट दिता. एक म्हाजे कडल्यान कितें दिवपाक मेळटलें आनी कितें सेव करपाक मेळटली जे इतलीं वर्सां त्या लोकांक सेव दिल्ल्या बद्दल म्हाजे कडल्यान कितें तांकां सेव करपाक मेळटली ह्या हेतून हांव तांकां रेनकोट दिता. आनी बाकीचे सुद्दां फुडाराक सुद्दां केन्नाय कितें तांकां जर तर जाय आसत कितें सेव करपाक मेळत आसत जाल्यार हांव म्हाजें तें एक भाग्य समजता. आनीक हें दिता आसतना म्हाका सगळे आमचे पंचायत मेंबर सुद्दां सदांच सपोर्ट करतात. आज झडपी जावची पयलीं 2 वर्सां साकून सुद्दां हांवें स्टार्ट केल्लें आसा आनीक आतां तें कंटिन्यू आसा म्हाजें. तें म्हाजे वाटेन एक कितें तरी म्हाका दिवपाक मेळटा आनी तेमी खऱ्यांनी सांगता तुका की खुबसो हेल्प केल्लो आसा म्हाका. आनी हांव ल्हानपणा साकून हांव ह्या स्कुलाक शिकलो पूण ल्हानपणा साकून हांव पळयता जे अजून सुद्दां कितलेशेच पायलट आमचे मेंबर्स आसा, आमचे रिक्षा एसोसिएशनाचे मेंबर आसा ते अजून सुद्दां आपल्या घरांतले घर एक चलोवपाक लागून इतले ते त्रास करतात आनी इतलीं वर्सां ते म्हाका दिसता आयज अजून सुद्दां ते कितलेशे ल्हान आसतना सुद्दां पळयले ते सुद्दां आयज अजून हांगा आसात लोक ते. त्या खातीर म्हाका मनांतल्यान दिसता की तेंचे खातीर कितें करचें म्हणून. बाकीचे आमचे सगळे आमदार आसा, पंच मेंबर आसा, आमचे सगळे करीत आसा. म्हाजे वाटेन एक कितें करपाक मेळटा तें हांव सेवा तेंची करता.